कांय दीस पयलीं रवींद्र भवन सांखळे हांचो जो एक म्हयन्याचो उपक्रम आसता या अंगणात माझ्या हातूंत एक सुंदर एक एकांकिका पयली सादर करपी संस्था आसली मस्करा स्टुडिओज आनीक हे गेली अशें नांव ह्या एकांकिकेचें आनीक इतलें सुंदर सादरीकरण आनीक ती सांज म्हाजी फुल्ली खरेपणी म्हणजे जे अर्दे वर एक वर सुमार एकांकिका आसली आनीक सुंदर एकांकिका म्हणजे हातूंतले जे कलाकार आसले ते एकदम सामके एकदम यंग ते जाणटे मेरेन आसले तशेंच अनुभवी आनीक अनुभवा शिवाय नवे भुरगे आसले सो एक व्हडलो रेंज आसलो ह्या एक्टरां मदीं आनी ज्या तरेन व्हडल्या अनुभवी एक्टरांनी ज्या तरेन ह्या माणकुल्या भुरग्यांचो हात धरलो त्याच तरेन त्याच भावार्थान त्याच फेथान ह्या ल्हान भुरग्यांनी सुद्दां ह्या व्हडल्या कलाकारांचो हात धरलो आनी आमकां एक सांघीक एक कार्यक्रम सांघीक एक प्रयत्न पळोवपाक मेळ्ळो ब्युटिफूल प्ले हातूंतलें जें नेपथ्य आसलें सुंदर म्हणजे बायलेची जे कपडे वयल्यान जें नेपथ्य तयार केलें तें म्हाका सामकें आवडलें फक्त मदलो मातसो पार्ट सोडलो जाल्यार पूण अदरवायज इट वॉज ब्युटिफूल प्ले आनी एक खास करून हांगासर एक उल्लेख करपाक जाय तो ह्या मेकअपाचो कारण हांगासर जो मेकअप आसलो तो एकदम सुंदर सटल आसलो कारण आमी खूब लागच्यान म्हणजे इट वॉज इंटिमेट थिएटर आमी लागच्यान तें त्या एक्टरांक पळयताले इतलें करून की केन्ना केन्ना मदीं एक्टर आमकां डायरेक्ट दोळ्यान पळयताले 2 फुटाचेर सो इट वॉज व्हेरी व्हेरी इंटिमेट एक्सपिरियन्स आनीक ह्या नाटकाची खासीयत म्हणजे की हें सगळें नाटक आसलें ते ऑल वुमन प्ले सगळे कास्ट भितरले आसले ते कॅरेक्टर्स आसले ते वुमन आसले पुणून ह्या नाटकान कांय दादले आसले ज्यांनी बायलांचो रोल केल्लो म्हणजे आमी हालीं पळयतात जे कॉमेडी शोन तशें तुज्यो बायलो तर ह्यो खऱ्यो बायलो दिसल्यो जेन्ना आमी एक मेल एक्टराक ह्या बायलोचो रोल करतना पळयता तेन्ना ताका एक वेगळोच एक आयाम मेळटा एक वेगळें डायमेन्शन मेळटा आनी हें एक नवें इंटरप्रिटेशन म्हाका दिसलें हें तांच्या फावराक गेलें कारण ज्या तरेची आमकां एक अभिव्यक्ती पळोवपाक मेळ्ळी इट वॉज अमेझींग ब्युटिफूल पूण एकूच म्हाका दिसलें की जेन्ना इंटिमेट थिएटर आसता म्हजो समज हो आय कूड बी रॉंग म्हजो समज हो की आमकां एक्टरांचे एकदम मायक्रो एक्सप्रेशन्स तांचे भितरले विश्व तांचे दोळे कशे हालतात तांचे पापण्यो कश्यो लवतात किंवा तांचे हुस्कार सुस्कार हे कशे सुट्टात हें आमकां ल्हान ल्हान गजाली पळोवपा खातीर म्हाका दिसलें की इंटिमेट थिएटर आसता पूण हें जें नाटक आसलें हे गेले तें मातशें लावड आसलें मेलो ड्रामा आसलो म्हाका दिसलें की हें आमी जर पयसुल्यान पळयलें जाल्यार आमकां चड म्हाका तें आवडपाचें पूण एनीवेज डायरेक्टराचे एक वेगळे विचार आसतलो पूण म्हाका दिसलें की हातूंत मातशी सटलिटी आनी मातशी एकदम एक डेप्थ येवपाक जाय आसली हॅविंग सेड दॅट एकंदरीत जर नाटकाचो आमी जर प्रयोग पळयलो जाल्यार प्रयोग तो आनी हो प्रयोग म्हाका दिसता की सक्सेसफूल जाला कुडोज टू मस्करा स्टुडिओज